मातेवाचे सुवार्तेंत सर्गींच्या राजांत सकडावरनी ओडकोण म्हणून शिसांक शिकोवच्याक एका ल्हाना भुरग्याक शिसां समोर जेजून उबें केल्लें आमी जाणाव. आज लोकान ल्हाना भुरग्यांक जेजूशी हाडलेल्या गडितांत जेजून कितें शिकयलें तें रुजू जालें अशें भोगता. ल्हान भुरग्यांक कितें स्थानमान आसा? कितेंच ना. स्थानमान आसलो तर शिस भुरग्यांक आनी तांकां हाडलेल्यांक बेश्टायतें नासलें. कोणाकी हेरांक शिसांनी बेश्टायलां? बिलकुल ना. ल्हाना भुरग्यां परी जाया म्हणल्या जेजूचें लिसांव विसरलेल्या शिसांक जेजून सर्गी राजाची शिकोवन उगडास केलीशी आज दिसता. ल्हान भुरग्यांक मुजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज तसल्यांचेंच सै म्हणल्या उतरांनी सर्गी राजा संबंदी खालतेपणाचें लिसांव परत परजळ्ळां. ल्हाना भुरग्यांक जेजूशी हाडलेल्यांनी जेजून भुरग्यांचेर हात दवरून मागचे खातीर जेजू सरशीन हाडलीं. भुरगीं वडिलांचेर आदारीत, ती आतां जेजूचेर आदारीत जातात. भुरग्यां परी जाल्ल्यांनी देवाचेर आदारीत जावच्याक ही भुरगीं एक शिदा कुणा जातात. ही भुरगीं जेजूचे शिकोवणेचो जिवो वांटो जातात. आपणाकच जेजू सरशीन हाडच्या मिसावांत ती मोगान वांटेली जातात.